एक विषय जो गोंयांत गाजता तो म्हणजे रामा काणकोणकर. तुमचे हेजेर कितें मत एज एक तुम्ही भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी या नात्यान तुम्ही कितें म्हणटा? भारतीय जनता पार्टीचो हांव पदाधिकारी आसाच, पूण एक गोंयकार आणि एक देशाचो नागरीक म्हणून त्यांनी जो शब्द प्रयोग केलो म्हणजे सीएमाक आपूण पुरतलो गाठतलो भितून, त्या विशयाचेर आमकां मातशें वायट दिसलां. म्हणजे बरोबर न्हू, अशें उलोवप न्हू. घटनेन सगळे संविधानान सगळे हक्क दिला, रायट ऑफ स्पीक सगळो हे दिला, पूण तितून बरयल्लें आहा की हो शब्द वापरपाचो काय ना, तेकाय सुद्दां लिमिटेशन आसता न्हू. रामा काणकोणकर हो राजकारणांतलोच आहा, अशें सोशल एक्टिविस्ट मान्य आहा, सोशल एक्टिविस्ट तो आसा, सगळ्या गोष्टी आहा, तितून आमकां काय लेणे देणे ना. पूण कोणूय कितें असो वल्गरपणा उलयतलो तेजे सरकारान किंवा होम मिनिस्ट्रीन नोंद घेतली आसतली. तेजे पुरतलो म्हणजे कितें आहा, तो तेज्या घरान जल्मता किंवा तो तेका तेजे बाकीची उठबस करता, हो विषय ना न्हू. रामा काणकोणकराक तेजे विचार पटन आसत किंवा तेज्या वांगडा तो दुसऱ्या पार्टीचो किंवा तो एक वेगळो घटक आसत, पूण हेजो उद्देश असो न्हू की तो कितें उलोवप, हे बरोबर न्हू. आणि असो मेसेज रॉंग वयता की अशें जर येयल्लो गेल्लो जर असो उलोवपाक लागलो जाल्यार येणाऱ्या पिढीक किंवा बाकीच्यांनी कितें करप, बाकीचे अशेंच उलयत रावतले. विधानां केली ती चुकीची, तेजो विशय कितें आसा तेका न्याय आसतलो आनी कितें आसतलो तेजे त्या हितून वचप, पूण तेका सगळो हक्क दिवंक ना की कोणाक पुरप, कोणाक उबो दवरप की कितें करप, हे तेजे तेका दिवंक ना न्हू. सगळे गोष्टी कारवाई कितें जातली ती आमच्या कितें घटनेन किंवा कितें पोलिसांची कितें प्रोटोकॉल कितें सिस्टम आसतली त्या हितून जाल्या आसतली, तो तेंचो विशय आसा. म्हाजो म्हणपाचो विशय एकूच आसा, मुद्दो एकूच आसा की असले शब्द वापरताना प्रत्येक मनशान, रामान न्हू, प्रत्येक मनशान 10 फावटी विचार करून काय बाबा तेजो इफेक्ट बाकीच्यांचेर कसो पडटा, इतले.